पणजीचे बस स्टँडाची आतां हालत पळयल्यार सारकें विकट आहा. रावपाक जायना, स्टुडंट आसूं कोणी आसूं रावपाक थिंगा जायना. कितें तुमी प्रायवेट बस एसोसिएशन कितें तुमी कितें बरोबर आहा तुजो विशय तुवें सांगला तो. कारण हेच्या पयलीं जे सगळ्यो त्यो वयर शेडीचे पत्रे वगैरे सगळे आसा हेजेर आमी फोटो मारून सुद्दां वाहतूक खात्याक निवेदनां दिल्या, सरकाराक दिल्या, पूण दुर्दैवान थंय कांयच केलें वचना. 1.5 वर्सां पयलीं थंयसर जेन्ना रोड सेफ्टी विकाचो कार्यक्रम जाल्लो बस स्टँडाचेर तेन्ना मोविन गुदिनो थंय येयल्लो. मोविन गुदिनो येता थंयचा रेड कार्पेट घातली, तेचे वरसून वरात चलातूय तो येयलो आनी मागीर ताका दिसलें वयर पळयना फुडें कदेलीर बल्ला तेन्ना की वयले पत्रेच ना म्हणून. तेणी थंय आश्वासन दिल्लें की हाय फाय लेवलाचे आपूण थंयसर पत्रे घालतलो. पूण म्हाका दिसता ताका तो विशय समजुलो ना आयज पर्यंत कितें पळय आहा तो पत्र्यांचो, किंवा ताका पत्रे गावना आसतले. कित्याक तो ह्या दिसांनी दिल्लीकूच भोंवता, फॉरेनाक वचोंक ना. फॉरेनांच्यान वचोन तो पत्रे स्टडी करून हाडपाक रावला आसतलो. पूण ताका लागून हांव कितले फावट सांगप, पूण ताका लागून परत आतां एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान मागणी करता, जर तांकां लज आहा मात तरी जाल्यार हेंच्यांनी खंय तरी त्या बस स्टँडाची परिस्थिती खंय पावल्या, कचरो आनी कितें ते खंयच्या खंय बेशिस्त अशे टॉयलेट हाडून दवरल्या, बशी थंय उबो करपाक जागो मेळना, अशी बकाल अवस्था त्या बस स्टँडाची करून उडयल्या. आनी हांगासर सरकार हांगासर जेन्ना बजेटाचेर आनी हेचेर तेचेर जेन्ना बातां मारता तेन्ना हाय फाय बस स्टँड घालतले आनी कसले कितें करतले. बस आमचें कितें बस पोर्ट हाडटा खंय मोवी पोर्ट हाडटा ते हाड मागीर ती पोर्टार एक बोट हाडून लायल्या सोलर, तितून कोणूच बसना बाबा अजून, तो वेस्ट थंयसर वायट एलिफंट. पूण पोर्ट हाडटा बस पोर्ट पळय तेन्ना हाड, पूण सद्या त्या हेका पत्रे हाडून घाल थंयच्यान आनी विशय बेगीन समजून घे. आनी तामणकाराच्यो बशी कितल्या आहा त्यो मेजपाक वचोनाका. बस स्टँडांची परिस्थिती कितें आहा पळय ती मेजपाक वच, इतल्या हांव ताका सांगता ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात. न्हू बाकीचे सगळे आतां पळय ड्रायव्हरांक पेवर ब्लॉक बी एका सायडीक तेच सगळे पेवर ब्लॉक बी भितर गेल्या, पोट्ट्यो मोडपाचे थंय सगळे जाता, भायर काडटना परत सगळे वणे पडल्या. अशें कितले फावट सांगप. एक्चुली हे बस स्टँड पळय आहा ही प्रॉपर्टी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाची आनी ही प्रॉपर्टी मेंटेन करपाक लिजाचेर कदंबाक दिल्या. ऑलरेडी ते लीज पळय आहा 2012 सोंपले आनी ताका हांवें रिप्रेझेंटेशन घातलां. हांवें ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडेन इतर डायरेक्टराक वचून रिप्रेझेंटेशन घातलां की ते बस स्टँड जी लीज सोंपल्या कदंबाची पळय ती आमकां दिया म्हणून. आमी तुमकां वचून पयशे दिता. कदंबाक ती 50 पयशांक दिल्ली भाड्याक लिजार. आमी तुमकां कितले तुमी सांगता तितले पयशे दिवपाक तयार आहा. ती बस स्टँड आमच्या ताब्यान दी नाल्यार ऑप्शन कर म्हणून सांगलेलें. कोणाकूय घेवनी आनी प्रायवेट मनीस ती बऱ्या पैकी दवरतलो, कित्याक तो पयशे दिवन ती घेतलो न्हू, तो मेंटेन करतलो. आयज आमी पळयता बस स्टँड हॉस्पिटलां कित्याक वाट लागता, सगळ्याची कित्याक दुर्दशा जाल्या की तेचो कंट्रोल ना काय सरकाराचो. बांदप आनी दिवप पब्लिकेच्या हातीन, ती सार्वजनीक अशी. पूण ताका लागून कितें आसा इतर प्रायवेट मनशाच्या हातीन दीत सगळी तो लिफ्ट दवरतलो, सगळें मेंटेन करतलो, हेजे पत्रे वगैरे आहा ते बऱ्या पैकी. म्हणून आमी ते मागलेले ऑलरेडी, पूण ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक जर जाग येना ताका आमी कितें करतले आनी कितें म्हणून परत वयतले.